नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी फाल्यां सांजवेळा आसामांतल्या एनडीए उमेदवाराच्या प्रचारा खातीर गुवाहाटीक पावतले. फाल्यां ते गुवाहाटीच्या बोरझारा हांगा पावतकच थळावे लोक आनी पक्ष कार्यकर्ते तांकां येवकार दितले अशी माहिती पक्षाच्या सुत्रांनी दिल्या. मोदी मंगळारा नलबारीत सभेत उलोवप करतले. काँग्रेस फुडारी प्रियंका गांधी फाल्यां जोरहाटात पक्षाचे उमेदवार गौरव गोगोई खातीर रोड शो करतली. दुसरे वटेन टीएमसीची मुखेली आनी अस्तंत बंगालाची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी ह्या सप्तकात बराक देंगणात प्रचार करतली. आसामांतल्या 14 लोकसभा जागां खातीर मतदान 3 टप्प्यांनी जातलें. नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालाचो सरकार तिसरो कार्यकाळ विकसीत भारता खातीर आसतलो अशें भाजपाचे वडील फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हळां. 2014 आनी 2019 वर्साच्या वेंचणुकांनी लोकांनी दिल्ली सगळीं उतरां आमी पाळ्ळ्यांत हाचो अभिमान एनडीए सरकाराक आसा अशें आयज मुंबयत पत्रकार परिशदेंत उलयतना गोयल हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला एनडीए सरकाराच्या कामगिरी विशीं उलयतना तांणी राम मंदीर, नागरिकत्व दुरुस्ती कायदो म्हणल्यार सीएए, कलम 370 रद्द करप आनी हेर गजालींचो उल्लेख केलो. जो धाडसी उपाय करपाक शकता, व्हड विचार करपाक शकता, जागतीक समज आनी आदर आनी हमी दिवपी तशेंच गरीब आनी तरणाट्यांची आकांक्षा पुराय करपाचो विक्रम आशिल्ल्या एका अणभवी फुडाऱ्या वरवीं राष्ट्रीय प्रगती सादता अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी म्हळां. आयज बेंगळुरूंत पत्रकारांकडेन उलयतना डॉ जयशंकर हांणी म्हळें की भक्कम भोवमताचें सरकार आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सारको पुरोगामी फुडारी देशाची प्रगती करूंक शकता. युक्रेन आनी गाझा पट्टींतलो संघर्श, रेड सी आनी अरबी दर्यांतलो तणाव आनी इंडो पॅसिफीक वाठारांतल्या आव्हानांकडेन लक्ष वेधून केंद्रीय मंत्र्यांनी सांगलें मोदीच भारताक मदत करतले. भारतान आयज एक विश्वबंधू जावन आपल्या वांगड्यांच्या समाधाना खातीर G20 शिखर सभेची जापसालदारकी पुराय केल्या असोय उल्लेख तांणी केलो. नागरिकत्व दुरुस्ती कायद्या संबंधी मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी अस्तंत बंगालांतल्या सर्वसामान्यांची दिशाभूल करता असो आरोप भाजपा फुडारी आनी अस्तंत बंगाल विधानसभेतले विरोधी पक्ष फुडारी सुवेंदू अधिकारी हांणी केला. कुचबिहार जिल्ल्यांतल्या दिनहाटा हांगा पक्षाच्या उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर जाल्ल्या भौशीक सभेत ते उलयताले. तृणमूल काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी संदेश खळींतल्या दलीत बायलांचेर अत्याचार केल्याचो आरोप तांणी केलो. 19 एप्रिलाक कुचबिहारात जलपाईगुडी आनी अलिपुरदुआर हांगा वांगडाच मतदान जातलें. भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण म्हळ्यार NHAIन आयज नवी दिल्लीत पर्यावरण आनी रान नितळसाण हाचे विशीं एका दिसाच्या कार्यशाळेचें आयोजन केलें. तातूंत पर्यावरणाक अनुकूल उपाय येवजण्यांचो समावेश आसा. पर्यावरणाक अनुकूल पद्दतींचो वापर करून देशांतल्या राष्ट्रीय महामार्गाच्या मुळाव्या साधनसुविधांचो विस्तार करपा खातीर एक भक्कम बुन्याद घालपाचो ह्या कार्यशाळेचो हेत आसा. देशभरात पर्यावरणपूरक महामार्गाची मुळावी बांदावळ तयार करपा खातीर प्रकल्प मान्यताय आनी उपाय येवजणी संबंदीत मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. कार्यावळीक उपस्थितांक NHAIचे अध्यक्ष संतोष कुमार यादव हांणी NHAIची शाश्वत मुळावी सुविधा निर्माण करपाच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केलो आनी वन्यजीव कॉरिडॉर, अमृत सरोवर, वृक्षारोपण ड्रायव्ह आनी हरीत राष्ट्रीय महामार्ग तयार करपा खातीर कोयर सामग्रीचो वापर ह्या सारक्या उपक्रमांचेर भर दिलो. कार्यशाळेत मुखेल उलोवप करतना रान महासंचालक जितेंद्र कुमार हांणी आंतरविभागीय सहकार्यात सुदारणा करून आनी महामार्ग बांदणीत हरीत पद्दती आपणावपाचे दिकेन ठोस रोडमॅप तयार करून नियोजन प्रक्रिया बेगीन करपाची गरज उक्तायली. रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालयाचे सचिव अनुराग जैन हांणी देशभरात शाश्वत मुळावी सुविधांचो कार्यक्षमतेन विकसीत करपा खातीर सविस्तर प्रकल्प अहवाल सुदारपाची आनी PM गती शक्ती चौकटीचो वापर करून सहयोगी दृश्टिकोन स्विकारपाच्या गरजेचेर भर दिलो. NHAI, पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्रालय आनी रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालयाच्या जायत्या अधिकाऱ्यांनी आनी भागधारकांनी कार्यशाळेत वांटो घेतिल्लो. शुक्रारा 18व्या लोकसभा वेंचणुके खातीर पयल्या टप्प्यांत मतदान सुरू जावचे पयलीं अंमलबजावणी एजन्सीन 4,650 कोटी रुपया वयर रक्कम जप्त केल्या. 2019 वर्सा पुराय लोकसभा वेंचणुके वेळार जप्त केल्ल्या 3,475 कोटी रुपया परस हातूंत वाड जाल्या अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. जप्ती पैकी 45% ड्रग्स आनी मादक पदार्थ अशें आयोगान म्हळां. सर्वसमावेशक नियोजन, वाडीव सहकार्य आनी एजन्सी कडल्यान एकवटीत प्रतिबंधात्मक कारवाय आनी सक्रीय नागरिकांच्या सहभागाक लागून जप्ती शक्य जाल्या अशें तातूंत म्हळां. अंदू 1 मार्चा सावन दर दिसा 100 कोटी रुपया जप्त केल्ल्याचें वेंचणूक आयोगान सांगलां. लोकसभा वेंचणुको प्रलोभन आनी वेंचणुकीच्या गैरव्यवहारांतल्यान मुक्त करपाच्या आनी समान खेळाचें क्षेत्र सुनिश्चित करपाच्या वेंचणूक आयोगाच्या संकल्पाचो ही जप्ती हो म्हत्वाचो भाग. तशेंच आचारसंहिता आनी सुचनांचें उल्लंघन करपी 106 सरकारी कर्मचाऱ्यांचेर आयोगान खर कारवाय केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.